The Atal Asra Yojana has collapsed in Pernem Taluka. What is the situation across rest of Goa? Government should take appropriate steps, says Nilesh Kandolkar, Panchayat member of Village Panchayat Tuam and ex-Sarpanch. Out of the 104 files submitted 3 years ago, only 7 files have been passed. The rest have been returned for silly reasons, he alleged. One applicant from my ward has torn the file after failing to get the 1,500 rupees assistance for house repair and has taken a loan, Kandolkar told Herald Media. So तुमका सगळ्यांक खबर आसतली की अटल आसरा स्कीम ही सरकारान काही वर्षां पयलीं लॉन्च केल्ली आनी तितूंत तांकां 1.5 लाख रुपया मेळ्ळा आसले. आता प्रत्यक्षान जाला अशें की ही स्किमीक लागून जे लोकांनी फायली केल्ल्यो, जर आमी तुवें गांवचें जर उदाहरण घेत जाल्यार आमी 104 फायली सबमीट केल्ल्यो. भितरल्यो फक्त 7 फायली पास जावन हालीं येयल्यात, म्हणजे ह्या 3 म्हयन्यांक येयल्यात. केन्ना केल्ले? ताका ऑलमोस्ट 3 वर्सां बीच जाली, 2 वर्सां जाली, थोड्यांक 1 वर्स जालें. सो रिसंटली ज्यो फायली पास जावन येयल्यात आतां भितरले 104 रिटर्न येयल्यात. आनी हे ज्यो 104 ज्यो रिटर्न येयल्यात ते सिली मायनर रिजनांक लागून रिटर्न येयल्यात. जर उदाहरण तुमकां दीत जाल्यार कोणाचो जर आधार कार्डाचेर हावस नंबर दुसरो आसा आनी हावस टॅक्स रिसिटाचेर दुसरो आसा म्हणून त्यो रिटर्न येयल्यात. थोडे जनरल कॅटेगरीन कोण आसता तेणी जाय ते इन्कम सर्टिफिकेट तेणी लायिल्ली आसता, तरी आसतना ताका EWC सर्टिफिकेट प्रोड्यूस कर म्हणून सांगता, इकॉनॉमिकल विकर सेक्शनाची सर्टिफिकेट. सो ह्यो एक तरेचो छळ जाल्लो आसा. हांव छळ कित्याक म्हणटा, कारण की पेडणे तालुक्या हे रुरल एरियेन आसा आनी हांगासर चडशे लोक गरीब आसात आनी तांकां ह्या स्किमीचो खूब आदार मेळटा. म्हटल्यार प्रत्यक्षान जर तुमी असलो आदार जर तो तांकां टायमार जर दिनात जाल्यार हो तेंचो छळ जाल्ल्या भशेन जाता. आतां म्हाज्याच वॉर्डाचेर एकट्यान 2 वर्सां जालीं तो पाठपुरवठा करी आसलो फायलीचो. निमाणें ती फायल पिजून उडयली आनी म्हणूंक लागलो आपूण रीण काडला आतां आनी आपूण रिणाच्या पयशांनीच आपलें घर रिपेर करता, आनी तेणी घर रिपेरूय केलें. सो हे हांव आतां सांगून कित्याक तुमकां येयलो, कारण की म्हाका अशें कळोन येयलें, तुमीय पत्रकार, तुमच्यावूय हे निदर्शनाक येयलां आसतलें की सरकारान ह्या संदर्भान कॅम्प दवरले. आनी कॅम्प खंय दवरले? सांखळे दवरलो एक, थिये दवरलो एक, बिचोले दवरलो एक, मडगांवूय दवरलो म्हणून हांवें आयकलें. सो हांगासल्यो 4-5 फायली कोण तरी बाबडो थंय त्या कॅम्पाक घेवन वचून थंय ते मायनर करेक्शन रेक्टिफाय करून त्यो आतां सबमीटूय जाल्यो. म्हटल्यार तो कॅम्प पेडण्यान जायना. जर तो कॅम्प जर पेडण्यान जायत जाल्यार ते डिपार्टमेंट येता आनी असल्यो हे बारीक बारीक धांवपळ करपाची गरज पडना. एकाच जाग्यार त्यो फायली सगळ्यो रेक्टिफाय जातात आनी कितें जर नेसेसरी आसा जाल्यार ते तुमकां सांगलें गेलें जाता. पेडणे तालुक्यात ना म्हटल्यार आयज 25 ते 30 पंचायती आसात, पूण त्या हितून जर लोकांकय ताचो मोठ्या प्रमाणात फायदो जातलो आसलेलो. हय, ताकाच लागून हांव म्हणटा की हो कॅम्प जावपाची गरज जाता. हांवें जर म्हाज्या पंचायतीचें उदाहरण दीत, तुवें पंचायतीचें 104 फायली जर 25 × 100 करीत जाल्यार कितल्योश्यो फायली जाल्यात. ह्या लोकांक मात्र त्रास जो जे बाबडे कोण एफिडेवीट हाड म्हणटा आनी कितें जी धांवपळ जाता, हे बाबडे गरीब लोक हेंचे हरशीं जायना म्हणून तेंच्यांनी ते एप्लाय केला न्हू. सो सरकार आमी हो गरिबांचो सरकार म्हणटा तेन्ना ह्या गरिबांचेर मातशें सिरियसली तेंच्यांनी लक्ष दिवपाची गरज आसा. Like, subscribe and get notified.